कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। वरमहालक्ष्मी व्रतानिमित्तान भटकळ तालुक्याच्या अळवेकोडी श्री दुर्गा परमेश्वरी देवस्थानाक विशेष पूजा आणि धार्मिक कार्य जाले। श्री दुर्गा परमेश्वरी देवस्थानात शुक्रवार सकाळच्यानच भक्ती सुरू जाल्ले। सांजपर्यंत श्री देवीले दर्शन घेऊन आपली सेवा अर्पण केले। श्री दुर्गा परमेश्वरी देवीक उटी दिले आणि पूज केले। महिलांन देवस्थाना आवारातच आपलो व्रत पूर्ण केले। रामनगर धारवाड महामार्गाचेर आज जाल्ल्या KSRTC बस आणि दुचाकी वाहनाच्या अपघातात 2 युवक जखमी झाले। हुबळीच्यान पणजी वयती आशिल्ली KSRTCची राजहंस नावाची बस मुंदवाडा क्रॉसालागी पाविल तेन्ना मोटरसायकलाचेर येते आशिल्ले रामनगरांतले कृष्णा कोरडकर आणि गजानन माउस्कर हेमकां थोडी धडक जाल्ल्यान दोरी जाण जखमी जाले आणि तेमकां जखमी जाल्ल्या दोन्ही युवकांक रामनगरात प्रथमोपचार करून नंतर तेमकां जास्तीच्या उपचारासाठी बेळगावात व्हयले। लोंढा पोलिसांनी घटनास्थळाचेर येवन अपघाताचो पंचनामा केला। हेलो ಹೇಳ್ರಿ ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಕಳಿಸಿದ್ವಿ। ಹಾಂ ಇವ್ರ ಫೋನ್ ಮಾಡೋದು। अंकोला तालुक्याच्या गंगावळी न्हंयत मानगे इले दिसले। मानगे पळयले न्हंय किनाऱ्याच्या लोकांक भय सुटला। अंकोला तालुक्याच्या होसकंबी ब्रिजा लागीं सुमार 7 फूट लांब मानगे न्हंयत आशिल्ले दिसले। न्हंयत मानगे इले खबर कळतरीत न्हंयत नुस्तें मारूंक गेल्ले लोक भिवन न्हंयच्यान भायर येयले। गंगावळी न्हंय किनाऱ्याचेर आशिल्ले लोक नुस्तें मारचे आनी कृषी कार्य करून जीवन करतात। आजपर्यंत ह्या न्हंयत मानगे ना आशिल्ले, पण आता मानगे येयल्यान हांच्या लोकांक भयेच्या वातावरणात रावची परिस्थिती जाला।
घरा खिडकीचे रॉड कापून घरात घुसिले चोरान लाखांची रुपये किमतीचे भांगराचे दागीन चोरले. ही घटना शिर्शी शहराच्या अयोध्या कॉलनीत घडली. शिर्शी शहराच्या अयोध्या कॉलनीचे उद्योगपती विलास लोखंडे हेमगेल घरात चोरी झाली. घरात कोण नाशिल त्यांना घरा खिडकीचे रॉड कापून चोर घरात घुसले आणि 5 लाख रुपये किमतीचे दागीन चोरले. पोलीस चोराल शोधेक लागलात. नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक धार्मिक पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केलेले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान. आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा होम हवन लग्न मुंज गृहप्रवेश असे सगळे शुभकार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात. 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता. तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया. नरसिंहा मार्केट कॅनरा बँका सकल रायकर मॅनर कैकिणी रोड कारवार. खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसाबरोबर चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात. त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचरक्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल. अधिक माहितीसाठी 8888029880 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप मेन रोड सदाशिवगड कारवार. अंगणात दवरिल्ल्या बायकात किंग कोब्रा आशिल्ली घटना कारवार तालुक्याच्या शेजवाड हांगा घडली. शेजवाडचे मंजुनाथ नायक हेमी बायक आंगणात दवरिले पण सकाळी बायकात किंग कोब्रा आशिल्लो दिसलो. नशिबान कसली दुर्घटना घडली ना. किंग कोब्रा दिसतरेच तेमी सरपटचे प्राण्याक धरचे अनिल पुजारी हेमकां आपोवन किंग कोब्रा धरलो. पण किंग कोब्रा बायकात कसो येयलो आनी कित्याक येयलो हें कळलेलें ना. सकाळ ನೋಡ್ಕೊಂಡು ತಲೆ ಮೇಲೆ ಬಂದದ ನೀರು ಕೊಡಿ ಕುಡಿಲಿಕ್ಕೆ. आयच्यातलाक न्यूज मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देवर करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.